त्यावेळा आमची तयारी तितकी नाशिल्ली, पण मागीर सगळी सारखी झाली ती. पण दुसरे वेव येवच्या पयलीं आमचे कडेन साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी अप टू द मॅक्सिमम कॅपेसिटी म्हणजे 550 बेडां ऑलमोस्ट रेडी झाली. ऑक्सिजनाचो प्रॉब्लम साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो केन्ना आयलोच ना, कित्याक ताजे पयलीं आमकां लिक्विड ते ट्रॉलीचे ऑक्सिजन चालू आसतलें, ताजे नंतर लिक्विड मॅडिकल ऑक्सिजन हे ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चरान एग्जिस्ट आसतले, फक्त आमी ते लिक्विड मॅडिकल ऑक्सिजन हाडून ताजो आमी यूज केलो. आतां अनदर टॅक्नॉलॉजी म्हणजे ऑक्सिजन जनरेटींग टॅक्नॉलॉजी आसता, दॅट इज पार्शियल प्रेशर ऑक्सिजन जनरेटर्स PSA टॅक्नॉलॉजी आसा, ती आतां सुरू जावपाची आसा. ताज्या बरोबर आमचे कडेन जंबो सिलिंडर्स आसात, खुबशे सिलिंडर आसात. पूण एक मुद्दो असो म्हळ्यार जे मे म्हयन्यान पयल्या आठवड्यान जितली पळय आमकां ऑक्सिजनाची गरज आसताली आनी आज तिसऱ्या ते चवथ्या आठवड्यान ती खूब गरज दवरली आसा. ताजें कारण म्हणजे कितें, जे आमचे कडेन 500 पेशंट आसताले ते आज आमचे कडेन 250 पेशंट आसता. सो ऑक्सिजनाचो आज प्रॉब्लम साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एब्सोल्युटली विचार करता. तिसरी वेव येतली एखादे जुलय म्हयन्यान येत किंवा ऑगस्ट म्हयन्यान येत, आनी हाचो मारो चडसो आमकां पिडियाट्रीक एज ग्रूप हातूंत दिसून पडटलो. सो तिसरी वेव येता त्या वेळार आमकां जाणटे आसतले, भुरगेय आसतले आनी पिडियाट्रीक एज ग्रुपूय आसतले. पूण बरी गजाल म्हळ्यार आज आमचे कडेन साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत 550 बॅड आसात, प्लस आमचे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकांत आनी 550-600 ब्लॉक आसात, बॅड्स आसात. तशें पळयत जाल्यार तर जी पळय आमची तयारी आसा तिसऱ्या वेळाची ती खूब बरी आसा. आनी म्हाका तरी दिसता की आमी सगळ्यांक वॅक्सिनेशन तर दी आनी ऑगस्ट सप्टेंबर पर्यंत तरी 80% लोकांक आनी पिडियाट्रीक ह्या एज 18+ एज ग्रुपांक जर आमी वॅक्सिनेशन दीत तर हाजी आमकां एक इम्युनिटी मेळूंक शकता. आनी ही एक आमची तिसऱ्या वेवाची रेजिस्ट करपाची एक तयारी. सो ऑक्सिजन आसा आमकां, बॅड्स आसा आमचे कडेन, आनी बरे तरेन तर वॅक्सिनेशन जायत तर तिसरी वेव आयली जाल्यार सुद्दां तर ताका आमकां एक बरे तरेन हाताळपाक कांयच. हे संपूर्ण मे म्हयन्यान जर पळयत जाल्यार मेच्या सुरवातीच्या पयल्या आठवड्यान खूब केसी आशिल्ल्यो. आतां साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आमचे जवळ जवळ 570 बेडी आसात, म्हणजे कंप्लीट भरिल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण आज आमकां जर तिसऱ्या आठवड्यान अशें दिसून येता की अर्दें हॉस्पिटल रिकामी आसा. आनी तातूंत आज आमचे कडेन 240 सुमार पेशंट आसात थंय आनी बेडी खुबश्यो वेकंट आसात. पूण ह्या 240 पेशंटांनी सिरियस केसीस ह्यो खूब आसात. ऑलमोस्ट 40% केसीस ज्यो पळय एडमिटेड आसात त्यो आज त्यो सिरियस केसीस आसात. हाजो अर्थ असो की जरी आमचे नंबर ऑफ पेशंट्स एडमिशन जरी देंवल्यो न्ही, तरी आसतना आमचे दोतोरांचें काम आसा तितकेंच म्हत्वाचें आसा आनी आमचो फोकस तांचेर खूब आसा. आमचे ICU सदांच फूल आसता, ITU सदांच फूल आसता आनी हाजे बरोबर न्ही वेंटिलेटर सुद्दां आमच्या वॉर्डांनी घाल्ले आसता. म्हणजे नॉन इन्वेझीव वेंटिलेशन जें आसता तें आमच्या वॉर्डांनी आसता. तांकां बेगीन पेशंटांक बेगीन हॉस्पिटलांत येवचें अशें हांव तांकां एक गुरो मारतां. आनी बेगीचे बेगीन हॉस्पिटलांत येतकच ट्रिटमेंट बेगीन सुरू करून तांचेर करेक्ट ट्रिटमेंट दिवन तांकां जाता तितले बेगीन बरे भशेन तांकां ट्रीट करून बरें केल्ले बरें करपाक आमचो सदांच प्रयत्न आसता.